खुशी जाता की आमचो वास्कोचो एमएलए बाब दाजी साळकार आनी तेजे सगळ्यात आमचे सिटी कावन्सिलर शमी साळकार, आमची एक्स चेअरपर्सन लविनाबाई आणि आमचे गीता आणि आमचे सगळे कलीग आणि वाडेकार खूप दिसाचो एक डिमांड आसलो की टॉयलेट जावपा जाय आणि खूप दिसासून पेंडींग उरलो. आयज तेजो मोरल येयलो, आयज दाजीन सगळें आमकां आपोवन हेजें ओपनिंग केलां आणि आमी खुशी दिसता की ते फावटी स्टार्ट जाला म्हणून. आणि आमी लकी आहा की आज आमी दाजीबारा जे वास्कोन तो डेवलप जाता प्रत्येक एरियान आणि आमचो आमदार आपली एरिया सांबाळटा, फर्स्ट एरिया वायज क्लीन अप आणि वास्को जे डेवलप जाता आमी खरें लकी आहा की आज आमी दाजीबारा एक टिमान आहा म्हणून. आणि आमी फाल्यां कोणाक सांगपा जाता की जे काम डेवलप जालां आज आमी दाजीबाराक सदां आमी आसतले आणि अशेंच तेजें फुडाकार काम जावंच रावतलें आणि फुडें बी तो येतलो 100% येतलो, आमची तेजी गॅरंटी आसा. खूप बरें दिसलें. आयज हे पिशे डोंगरेर असो टॉयलेट पयलीं आसलो पूण असो तरेन नासलेलो. आयज आमी शमी साळकार मॅडमीक थँक्यू म्हणटा, कारण ताणें खूब कश्ट घेतले सुलभ हें करपाक, सुलभाचें काम करून दिवपाक. तशेंच आमचो आयज दाजी साळकार आमचो आमदार आसा लाडको, ताणें बी भरपूर परिश्रम घेतलो हे सुलभा खातीर. तेन्ना हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयज आमचे वाड्या वयले पिशे डोंगरेच्या लोकांक बीन आयज खूब खुशी जाल्ली आसा हो सुलभ जाल्ल्यान. तेन्ना सगळ्यांक हांव दाजी साळकाराक शमी साळकाराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. पिशे डोंगरी ह्या भागान आसा आनी ही एरिया तुमी पळयशीत जाल्यार एक स्लम एरिया आसा आनी म्हणजे गरीब लोक, गरीब समाजाचे लोक हांगा रावतात. आमचे सरकाराचें धोरण आसा की प्रत्येक कडेन प्रत्येकाक अंडर स्वच्छ भारत म्हणजे खंयच ओपन डेफिकेशन जावचें न्ही, भायर कोणें वचचें न्ही. हाज्या खातीर तुमी पळयशीत गेल्यार लास्ट टायम आमी धक्यार एक व्हडलो टॉयलेट तांच्या खातीर केलो. मागीर वेजिटेबल वेंडर्सा खातीर थंय एक व्हडलो टॉयलेटाचें इनॉग्रेशन केलें, काम चालू आसा. आनी आज आमी हांगा एक म्हणजे अंडर जी सुडाच्या एका स्किमीच्या अंडर एक एस्पिरेशनल टॉयलेट म्हणजे एक बरो टॉयलेट सगळ्या भागांत दिल्लो आसा आनी तो आमी हांगा घालो. कित्याक ही जी पुराय बसी एरिया आसा ही खूब गरीब समाजाचे लोक रावतात आनी तांकांय बरी फॅसिलिटी मेळची, बरें WC वापरपाक मेळचे, बरे युरिनल्स मेळचे. हाज्या खातीर सुलभ शौचालयान आज हे तांकां हो टेंडर मेळिल्लो आसा. आनी सुडान जेन्ना हें बांदलें ताजो कॉन्सेप्ट इतलोच आशिल्लो की खंयच ओपन डेफिकेशन जावचें न्ही. आज आमी पळयतात की गोंयांत आमी 100% डेफिकेशन फ्री स्टेट जाल्ली आसा आनी बारीक बारीक एरियान खंय अजून आनी एडिशनल आमी करूंक शकता आनी बरें करूंक शकता तें आमी करत आसा. हो जो टॉयलेट आसा हाजी खासियत म्हणटा ती हातूंत भितर दिव्यांगा खातीर पसून एक टॉयलेट सेपरेट केल्लो आसा. आज आमची स्टेट दिव्यांग फ्री स्टेटूय म्हणजे दिव्यांग कंप्लायंट स्टेट म्हणजे दिव्यांगाक खंय त्रास जावचो न्ही, म्हणजे डिसेबल्डाक कोणाक त्रास जावचो न्ही तांच्या खातीर वेवस्था केल्ली आसा. आज ह्या लेडीज टॉयलेटी भितर सॅनिटरी पॅड वेंडिंग मशीनूय लायिल्लें आसा. म्हणजे सगळ्या सायडीन म्हणजे महिलांक बसून आमी पळयतात की वेंडिंग मशीन घालून तांकांय खंय तरी सॅनिटरी पॅड इजिली अवेलेबल आसची आनी क्लिनलीनेस उरचें हाजे खातीर ते केल्ले आसा. 3 जेंट्स आनी 3 लेडीज अशे टॉयलेट्स केल्ले आसा आनी त्या खातीर हांव सरकाराचे खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा. आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर आनी सुडा अंडर ताणें आमकां हो टॉयलेट दिलो, ताच्या खातीर हांव तांचे खूब आभार मानता. आनी हे सगळ्या लोकांक खूब टायम ते रावली. पयलीं ते 4 टॉयलेट आसले ते मागीर आमी 6 केले. ताच्या खातीर हांव तांचेय सॉरी म्हणटा आनी चालू जालें म्हणून बरेंय दिसता. डोंगरी हांगा न्यू 7 सीटर म्हणजे 6 सीटर नॉर्मल आनी 1 दिव्यांगा खातीर असो 7 सीटर टॉयलेट आज हांगा ओपनिंग जाला. ह्या एरियेन एक स्लम एरिया आशिल्ल्या कारणान खूब तेंपाच्यान हांगा लोकांची लोकल्साची मागणी आशिल्ली की एक बरो टॉयलेट हांगा आसचो आनी तो एस्पिरेशनल टॉयलेट आज फायनली ओपन जाला.
आमचे प्रायम मिनिस्टराचे सदांच विजन आशिल्लें स्वच्छ भारत जेन्ना ते म्हणटा तेन्ना सगळ्यान पयलीं ओपन डिफिकेशन फ्री असो एक कॉन्सेप्ट आशिल्लो आनी तो गोंयान पुरेपूर आतां लागू जाला आनी कितें बारीक कितें उरलां तें स्टॉप करपा खातीर अशे टॉयलेट्स आसा हांगाचे सगळे जे लोकल्स आसा ते खूब तांकां हाची सुविधा जातली आनी हातून वेगळ्यो फेसिलिटी म्हणजे सॅनिटरी पॅड वेंडींग मशीन आनी आतां आमी तांकां इन्सिनरेटरूय बसोवपाक म्हणजे खंय तरी हांगाच्या लोकांक आनी त्रास जावचो न्ही त्या खातीर हो टॉयलेट काय आमचो आयज टॉयलेट रेनोवेट केला आनी हांव चड करून थँक्यू म्हणटा आमच्या शमीन भरपूर त्रास केला आनी थँक्यू सोदांच म्हणटा आमच्या दाजी साळकार आमचो MLA आमकां भरपूर आदार दिता पुऱ्या वास्कोन जायतीं कामां चालू आहाय आनी ही तेका पोरबी म्हाजी हितून तेका पोरबी आयज जायतीं काम चालू आहा आनी हेच भाशेन तेणें फुडाराकूय बरे भाशेन काम करचें म्हणून वीडियो फोटो लेगा क्या होता है तेरे को